नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग गोवा. सुयश गावणेकार. खबरो विस्तारान. गोंयांत 100 ते 150 मेगावॅट विजेची शॉर्टेज आसा. उद्देगाची दिसपट्टी शबय पळोवन सरकारान उक्त्या बाजारपेठेंतली वीज घेवपाचें थारायलां. उद्देगां बरोबर बसके उपरांत वीज मंत्री सुदीन उलयलो. निर्णय खंय मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन फायनल जातलो. पावराचो उणाव मे मेरेन आसतलो. उक्त्या मार्केटांत वीज मातशी म्हारग तरी उपाय ना. उद्देगांचो येवकार. म्हणजे गोंयांत जी पावर कमी आसा ती साधारण 125 मेगावॅट टू 150 मेगावॅट. आणि ही पावर जर इंडस्ट्रियल युनिट जे गोंयांत आसा तांकां जर दिवना जाल्यार काही जे आस्थापनां आसा तांचे जनरेटर आसा आणि तांकां हीच पावर साधारण 30 रुपया पर युनिट पडटा. कम ओवर द क्रायसिस वी हॅव डिसायडेड द डिसिजन मुख्यमंत्री कडेन फायल आज सांजची वतली. फाल्यां पर्यंत आमी डिसिजन घेतले आणि त्या डिसिजना नंतरूच आमी कितली पावर विकती घेतले, कशी घेतले हे तुमकां सांगू शकता. एडिशनल पावर घेवपाची डेफिनेटली ते मुख्यमंत्र्या कडेन फायल केल्या नंतर ते फुडें आमकां कळटलें. ओपन मार्केटांतल्यान दिवची पडटा. आता एक्चुअली प्रॉब्लेम न्ही, 1 म्हयनो वेर्नास लोड रिस्ट्रिक्शन घेताले ते, आनी दॅट वॉज ऑलमोस्ट फूल डे लोड रिस्ट्रिक्शन घेताले. सो ते म्हणटाले 29 मार्च पर्यंत हे लोड रिस्ट्रिक्शन चालू उरतलें आनी मागीर नॉर्मल जातलें. पण आतां एप्रील जालो, परत जालें. आतां 5 दीस पयलीं तांच्यांनी इंटरनल सर्क्युलर धाडलें सगळ्या सबस्टेशनाक की अरावंड 120 मेगावॅट्स पावर आसा पळय वेरियस सबस्टेशनाक, कोणाक 20 कोणाक 30, आनी ओन्ली इंडस्ट्रियल लोड आसा तो रिस्ट्रिक्ट करपाचो. तरी पूण मेन म्हणल्यार हांव मेन थँक्यूफूल फॉर पावर मिनिस्टर. इतलो प्रोएक्टिवली ताणें आमकां कन्सिडर केला पळय आनी ताणें आमचें सगळें हें आयकून घेतलें अशें आनी ताणेंच सजेस्ट कितें केलें की तुमी जर एग्री करता जाल्यार आमी पावर परचेज करता हायर कॉस्ट, बट यू हॅव टू इट वील बी दॅट एडिशनल बर्डन वील बी डिस्ट्रिब्युटेड अलोंग द कन्ज्युमर्स. सो तांकां गोवोरमेंटाक एडिशनल कॉस्ट घेवपाक नाका आशिल्लो. सो आमी आजून पासून म्हणटा की गोवोरमेंटान कितें तरी कन्सिडर करून थोडो कॉस्ट बॅर करपाक जाय. पण आतां कितें जालां, आमी सद्यां गॅशीर आहा, ऑक्सिजन काडलें जाल्यार आमी मरता. सो आमी आतां ते सगळे जाण मेळून एग्री केला की एडिशनल कॉस्ट आहा तो आमी बॅर करतलो आनी दीस वील बी बॉर्न बाय ओन्ली द HT एंड द EHT कन्ज्युमर्स. सो डॉमेस्टिकाक कांय मार बसना. रेग्युलर जे कमर्शियल जे बाकीचे बारीक बारीक आसा पळय तांकां कांय जावचें ना. स्मॉल इंडस्ट्री जे LT कन्ज्युमर आसा तांकांय बी इफेक्ट जावपा ना. सो दीस वील बी इफेक्टेड ओन्ली फॉर द EHT आनी HT कन्ज्युमर वीच आर अरावंड 1171. आनी तातूंत भितर पावर एडिशनल कॉस्ट एज पर वर्कआउट रफली 1 रुपया भितर येतलो अशें म्हाजो अंदाज आसा. सामान्याक सरकारा कडेन व्यवहार सोपो सरळ जावचो, ईज ऑफ बिझनेसाक आपले यत्न. 1 मे सावन सुदारणा चालीक लावपाचो यत्न चल्ला. बेकायदेशीर बांदकामां येवची ना आनी ती रेग्युलरायज करपाचोय प्रस्न ना. ODP आनी 16B ची कोफजावां निस्तारूंक खर निर्णय लागतले. 16B स्क्रॅप जावचें ना. सल्लागारांक नेमून काम जातलें. वाघा कडेन कसलेंच कोत्रपण ना, पूण लोकांचें हित पयलें. प्रमोद सावंताच्या फुडारपणांत वावरूंक ताका खंय कसलीच अडचण ना. TCP मंत्री विश्वजीत राणे हेड ऑन. देशाचे प्रधानमंत्रीचे विजन गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे ईज ऑफ डुईंग बिझनेसाची चर्चा करता आणि त्यांचे ईज ऑफ डुईंग बिझनेसाची जे कितें विशय आसा ते प्रत्येक पोर्टफोलिओच्या माध्यमांतल्यान फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. ट्रॅकिंग सिस्टम आमी घातलेले आसा. ट्रॅकिंग सिस्टम आमी आयज बोर्डान पास केल्ले आसा, जे खंय मनीस घरा कडेन बसून ऑनलायन आपली फायल ट्रॅक करूं शकता. मंत्र्या कडेन फायल आहा काय कोणा कडेन फायल गेली, ज्या दिसच्यान तेणी इन्वर्ट केल्ली आसा त्या फायलीचे स्टेटस कितें आहा, ह्यो सगळ्यो गोश्टी 1 मेच्यान आमी इम्प्लिमेंट करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी आमी करता कदाचित 15-20 दीस फुडें फाटीं जावं येत बिकॉज ऑफ गेटिंग एडिशनल स्टाफ. ओनली इफ वी फायंड देर इज अ वेरिएशन देन वी वील टेक अ डिसिजन अप्रोप्रिएटली. भरपूर पॅनिक जाला ना, पॅनिक जालें तरी बी ते आय कॅनॉट हेल्प इट बिकॉज आय एम हियर टू सेफगार्ड द इंटरेस्ट ऑफ द स्टेट. I have been made. I understand the position of law. One more thing is, I am here as a town planning minister on your channel to every Goan, I want to make it very clear that I am here to maintain Goa's uniqueness and I am not for sale. But then if I want to start afresh
while that goes on, the cases of 16B will go on. There is no stopping of 16B, but with thorough verification. Generally, preparation of a regional plan takes a lot of time. So during that course, we cannot put the system to a halt. And also one thing is that you must understand there has to be scope for modification or scope if some people come, because you cannot say once A is done, nothing can done. No, system has to be very dynamic and system has to be transparent and accountable. I have to look at the interest of the people of my constituency and people situated in the Western Ghat, because just because there is a lot of fear, they feel that wildlife sanctuary came, they had a lot of problems. They feel if the tiger reserve comes, that they'll have major problems. Let me tell you, there are a lot of issues pertaining to core and buffer, and there are a lot of layers there to the tiger reserve. Whether Goa has that type of space. Second thing, no file on my table has come pertaining to that. Even if a census has to be done, it's totally different from a survey. And even if a survey is done, we will bring some retired officials and monitor it. The file has to be justifiable. Are you conceptually for tiger habitat or against it? No, I must get a file which says that Goa has tigers here, resident tigers in the state of Goa in the sanctuary. तुम्ही परत ते resident tiger म्हणाले माई घे मीम्स येतात. गोंयकारांमधली क्रिएटिव्हिटी जागी जाता. एक गोंयकार करिना, ठराविक लोक करता आणि ते ठराविक लोकांक राजकारणान भितर सरा म्हणून सांगा आनी पॉलिसी मेकर जायात आनी पॉलिसी करा. जोपर्यंत म्हाका ताकद आहे पॉलिसी करपाक योग्य तरेची पॉलिसी एक्सपर्ट एडवायस घेवन ती फायल जर आयली 10 लोकांक विचारूनच हांव ते फायल मूव करतलो. पण एकूच लक्षात घ्या की इट हॅज टू बी त्या फायलीन योग्य तरेचे जस्टिफिकेशन असून जाय ह्यो गोष्टी करपाक. आय एम अ मिनिस्टर इन डॉक्टर प्रमोद सावंत कॅबिनेट अँड आय एम हॅपी. I have nothing. You look at me. I'm more fresh than I was then before the race. So there's no race or any such thing. It is the leadership that takes decisions in the interest of the organization, and I'm happy as what I'm doing. सगळे ODP सस्पेंड जातले. फायनल जाल्ले ODPचो TCP बोर्ड अभ्यास करतलो म्हणून मंत्री विश्वजितान बॉम्ब घालो. मंत्री जाले उपरांत ताची पहिली TCP बोर्ड बसका. 500 स्क्वेअर मेत्रा सकल जमनीचो प्लान आर्किटेक्ट पास करूंक शकता. TCP वा PDAत वचपाची गरज ना. 21 दिसांत फायल क्लियर म्हणून विश्वजिताच्यो घोशणा. एक म्हणजे स्ट्रीमलायनिंग ऑफ आमकां 500 स्क्वेअर मिटर पर्यंत बिल्टअप 500 स्क्वेअर मिटर पर्यंत जे बिल्टअप जी एरिया आहा ती 500 स्क्वेअर मिटर पर्यंत बिल्टअप एरिया आमी जे आयडेंटिफाय आमी जे सांगल्या त्यो built-up area up to 500 square meters, which will be ground plus 2, along with the stilt, will be under self-attestation. So that if we are empaneling some, we are opening the empanelment for architects, so that they'll be empaneled with the Department of Town Planning. So you can go to that architect. We have reduced the further experience. We have reduced from 10 years to 5 years, and as a result of which they'll be in a position. There's more scope for more number of architects to take part, and engineers to take part, so that they can attest these plans. So up to 500 square meters, you don't have to go to the PDA or you don't have to go to the town planning department. You can directly get it self-attestation and pay online the fees that are required of infrastructure and other things. And most importantly, 21 days if the files are not clear up to area of 2,000 square meters. It will be considered as deemed approved. Implementation mechanism will be also told to you after the next board meeting. ह्यो सगळे गोष्टी करताना आणि एक गोष्ट हा की ड्राफ्ट ODPs जे केल्या हल्ली आणि इवन जे फायनल ODPs जे केल्या हे पॉवर बोर्डाचो हा अंडर ग्रेव एमर्जन्सीज टू सस्पेंड दोज ODPs. Based on all the court cases I've asked in the board meeting, we have discussed to find out what are the objections, suggestions of the people, what is the situation of the people, what is the court cases. Based on the seriousness of the allegations and or any cases, court cases, लोक घालता न्ही केन्ना केन्ना ऑब्जेक्शन बी खंय तरी डिस्क्रिपन्सी जर जाली, आमकां जर दिसता की चड डिस्क्रिपन्सी खंय तरी जाल्या काय खंय तरी डिविएशन खंय तरी जाल्या, कदाचित बोर्ड एक ड्रास्टीक निर्णय घेवं शकता. आणि म्हणून फुडल्या बोर्ड मिटींग बेगीन आपयतलो फुडले बोर्ड मिटींग ओनली टू डिस्कस on all the court matters and other things and get a thorough briefing. In that we will take a decision on even on the final ODPs, and we will, as per the provisions of law, and even on the draft ODPs, we will be having a relook at all these things. We are now going to ensure that all the cases of 16B, all these meetings which were held in the last 2-3 board meetings, we are not notifying the minutes, we are not notifying anything, we are just keeping everything on hold. All the cases taken will be on hold. सरकारान तुवें इलेक्ट्रॉनिक सिटीक आल्वाराची जमीन घेतल्या. जमीन गेल्ल्या शेतकारांक भरपाय मेळूंक शकना म्हूण IT मंत्री रोहन खंवटेन स्पश्ट केलां. तुवें इलेक्ट्रॉनिक सिटी जाल्यार थळाव्यांक खंय काम धंदे तयार जातले. शेतकार म्हणटा सरकारान कितें तरी दिवचें.
मंत्री रोहन आनी थंयचो आमदार जितान इलेक्ट्रॉनिक सिटीचे सुवातेची पळोवणी केली. ही आरवारा जमीन आशिल्ल्यान म्हज्या हातून कायद्या प्रमाणे ही जमीन परत सरकारान आपल्या ताब्यात घेतली. हांव रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसतना आनी IT मिनिस्टर रिव्ह्यू केल्लो आनी आलवाराचे रिकॉर्ड अपडेट जातून जाल्ले तातूंत ही आलवाराची जमीन पूर्ण तरेन सरकाराच्या ताब्यात आशिल्ली. सरकाराच्या ताब्यात आशिल्ली ती जमीन मागीर तुवें इंडस्ट्रियल एस्टेटाक आमी इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टरान प्रपोज केल्ली आसा. सो सरकारी जमीन जेन्ना आमी प्रपोज केल्या ताज्या प्रमाणे फुडल्या डेव्हलपमेंटाक येतले. पण कितें तरी मेळटलें म्हणटा तांकां नुकसान भरपाई काय कितें तरी न्ही. म्हाका दिसता इश्यू आसा ते आमी येवच्या पयलीं कितें आशिल्लें पार्सेकारान तांचे भितर ऑलरेडी सेटलमेंट जाल्ले आनी ताच्या खातीर टुडे एज वी टेक थिंग्स अहेड वी हॅव टू मूव फॉरवर्ड. कितें आसा तेंचे आरोप आसा लोकांचे कितें आमचे जमीन तेंच्यानी हडप करून घेतली अशें तेंचे म्हणणें आसा. आलवारा लँड न्ही, आलवाराचो कायदो वेगळो आसा न्ही. मिनिस्टरान आतां स्टेटमेंट केला की कॉम्पेन्सेशन आमच्या लोकांक मेळूंक शकना, दिवंक शकना, कित्याक तर आलवाराचो एक्ट वेगळो आसा, तितून कॉम्पेन्सेशन मेळना. पूण आमकां सराक क्वेश्चन करपाचो आसा की आमची आलवारा जी 6.5 लाख स्क्वेअर मिटर जागा म्हणजे कमी जागा न्हू, खूब जागा गेल्या शेतकऱ्यांची. ती जागा एज इट इज वचूंक ना, पयलीं आसली तशीच वचूंक ना. बॅरल लँड ती नसली, तितून लोकांनी शेतकऱ्यांनी कॅज्यू प्लांटेशन उभे केल्ले. त्यांचे कॅज्यू प्लांटेशन जागे बरोबर कॅज्यू प्लांटेशन गेला म्हणजे त्यांचो उदरनिर्वाह गेला. सो तेचेर विचार करून आमच्या लोकांक कॉम्पेन्सेशन मेळपाकूच जाय, कित्याक तर 10 रुपया जायना ते, पूण कॉम्पेन्सेशन मेळपाक जाय, आमचो हक्क आसा. इलेक्ट्रॉनिक सिटी ही जावप व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा, कित्याक जे आमी जेन्ना इलेक्शनां सुद्दां कॅम्पेनीन भोंवताले तेन्ना प्रत्येक घरान अनएम्प्लॉयड भुरगीं सगळे. सो हाजो मेजर फोकस आसलो तो अनएम्प्लॉयमेंट कशें काडप आनी हो एकूच पर्याय आमकां. पळय सद्या प्रोजेक्ट ह्यो कॉन्स्टिट्युन्सीन आहा, हांव रिप्रेझेंट कॉन्स्टिट्युन्सीन जाता. अशें न्हू की 10,000 जॉब म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युन्सीन मेळटले, पूण मेजॉरिटी रिक्वेस्ट हांव म्हाजे मिनिस्टराक करूं शकता की मेजॉरिटी जे फिल्डान आमचे भुरगे नॉलेजेबल आहात आनी तेंच्यांनी सांगल्या प्रमाणे 6 मंथ्स ट्रेनिंग तेंकां ते कन्सर्न कंपनीज घेतले तेंचे थ्रू मेळ्ळ्या उपरांत तेंकां एम्प्लॉयमेंट मेळचें. जीपीएससींत राजकीय हस्तक्षेप उपकरना. राज्य लोकसेवा आयोगाकडच्यान निष्पक्ष न्याय जाय म्हणून राज्यपाल उलयला. जीपीएससीचे पोस्ट खंय फक्त मेरिटाचेरूच भरपाक जाय. राज्यपालान जीपीएससीच्या नव्या ऑफिसाचें पणजे EDCचे बिल्डिंगेंत उक्तावण केलें. Crux of PSC, whether it is UPSC or our state public service commission, impartial justice should be done to the people. And politics is concerned, because one party is ruling, other party opposition, and there of course elected governments have got its own vital role in every aspect. But PSC appointments are concerned, our appointments should be free from political interference. And that is why they are appointed by the government, but they are not committed to the government. That is the basic concept. Merit is the only criteria, and no person is holding a whatever may be his position may not interfere in appointments. People means, suppose a person is from A party, suppose another person is from A party, B party, another person is from C party. Then people, those who are not having any political connection or affiliation, or politicians are staying them, then where they will be? The basic things are there. You see, do justice to the people. घेऊ एक बारीकसो ब्रेक, पळयत रावत पुढे. मयेंचो आमदार प्रेमेंद्रान हॉर्टिकल्चराचो अध्यक्ष म्हणून काल ताबो घेतलो. शेतकारांक भाजी लागवडीक प्रोत्साहन दितले. कॅमिकल मारून पिकयल्ली भायली भाजी कमी करतले. हॉर्टिकल्चराच्या गाड्या सबलीज केल्ल्यांचेर एक्शन घेवपाचें चिनाल. गोंयांत खंय हॉर्टिकल्चराचे 1400 गाड्या आसात, कांय बंद पडल्यात. महामंडळ चवकशी करतलें. आमच्या गोंयांत खूब शेतकरी आहा. शेतकार भावांक आमच्या प्राधान्य दिवपाक लागून आमी अवश्य आमच्या प्लॅनिंग आसतलें की गोंयांत तयार जावन भाजी विकपाक जाय. कॅमिकलायज जे आहा न्हू ताका मेजर्स आसता चॅक करपाक. ते मेजर्स इम्प्लिमेंट केल्या उपरांत कळटलें न्हू. सो आमी वी वील चॅक रँडमली. सपोज समजा कोण सप्लायर कितें तरी मिसबिहेव करता जाल्यार तें कळटलें ना.
हे म्हणजे केमिकल्स कितले जे आसा पळय लिमीट आसा कितें आसा ते खंय तुमी चॅक करतले हांगा हाडल्या उपरांत की थंय जेन्ना पळय गोंयांत जेन्ना भाजी येता ती तेंच्या कडसून सप्लाय जाल्ल्या उपरांत गोंयांत जेन्ना पावता न्हू तेन्नाच आमी ते चॅक करता. अदरवायज दॅर इज नो यूज ऑफ दॅट चॅकिंग एट दॅट पॉयंट. तेंच्या पॉयंटाचेर चॅक करून कितें फायदा. केमिकल मेळ्ळें जाल्यार तुमी डायरेक्ट रिजेक्ट करतले. रिजेक्ट करतले ऑफकोर्स. तो सप्लायरूच टर्मिनेट करतले फूल कर्नाटकाचो सप्लायर टर्मिनेट. सप्लायर जो आहा ताका सामको स्क्रॅप करून उडयता. तुम्ही हॉटेल इंडस्ट्रीक तुमच्या हॉर्टिकल्चराच्यान काय दिवचे ना. सो हॉटेल इंडस्ट्री इज नॉट एलिजिबल फॉर. ना सो ओनली कॉमन. आनी आउटलेट्साक तुमी परमिशनां दिताले वो आसा तीच चलोवपाची. आतां फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट म्हाका अशें करपाचें आहा की जे आमचे सगळे गाडे आहा ते बरे भशेन पयलीं चलतले. हे आमकां पयलीं खुबशे गाडे बंद पडलेले. हे गाडे बंद पडले कित्याक पडले न्हू ते फायंड आवट करतले आनी मागीर चिंततले गरज आसा जाल्यार. तांकांच पयलीं बिजनेस जायना न्हू जाल्यार नवे दिवन कांयच फायदो ना. कितले आसा सद्या आयच्या डेटीक धरून कितले दिलेले आसा. 1400 गाडे आहा ऑल ओव्हर गोवा. कोणी जर घेतला फॉर द नेम सेक आनी बिजनेस करिना जाल्यार सुद्दां लायसन्स कॅन्सल. मिसबिहेव जाता जाल्यार आमी तेजे टर्मिनेट करतले. ना ते लोकांकूय खबर आसा ना हॉर्टिकल्चराचो माल काय तेणी प्रायवेट हाडलो तो म्हणटा आमी हॉर्टिकल्चराचो अंडर येना आमी हाडलो म्हणटा सेपरेट. ते कशें हें करतले काय म्हणटा तेच आमी फायंड आवट करतले न्हू. दर्यादेगावेल्या डस्टबिनाच्या स्कॅमात लोकायुक्ताक खंयच्या आधाराचेर केस बंद करपाक सांगिल्ली तें सरकारान सांगचें म्हूण हायकोर्टाचो आदेश. हेच केशींत आदल्या लोकायुक्तान एसीबीक सविस्तर चवकशी करूंक सांगिल्ली. केस गुटलांक लावच्या आदीं सरकारान केशीची पुराय फायल वा डिटेल नोटिंग्स लोकायुक्ताक दिल्ले काय म्हूण कोर्टाचो प्रस्न. डस्टबीन स्कॅमाची चवकशी गुटलोवपाचें प्रकरण हायकोर्टान बरेंच सिरियस घेतलां. आदल्या लोकायुक्तान ह्या प्रकरणाची एसीबी कडच्यान खोलायेन चवकशी सांगिल्ली. मात सरकारान नव्या लोकायुक्ताक खंयच्या आदाराचेर केशीक फुडें व्हरपाची गरज ना म्हण सांगलें काय म्हण कोर्टाचो सरकाराक प्रस्न. सरकारान केशीची पुराय फायल वा डिटेल नोटिंग्स लोकायुक्ताक दिल्या काय म्हण इशू कोर्टा मुखार उपस्थित जाला. सरकारा कडच्यान ह्या प्रश्नाच्यो जापो मागूंक कोर्टान केस 20 जूनाक दवरल्या. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार. गरज नाशिल्ल्यांक सरकाराच्यो स्किमी वतात तांकां चाळण लावपाचें नवो समाज कल्याण मंत्री उलयला. फुडल्या दिसांनी सोमारा मंत्रीपदाचो ताबो घेतलो. ताचे कडेन समाज कल्याण, न्हंय येरादारी आनी आर्किओलॉजी दिलां. आर्किओलॉजी फक्त देवळांच न्ही बाकीच्या धर्माची मोडिल्लीं स्थळांय खंय परत उबी करतली. Directed my director also to find out all those people जे डबल बेनिफीट बी घेता जाल्यार. कारण DSS घेतले ताजे बरोबर तांचे स्पाउस किंवा ते स्वताक जर गृह आधार घेता किंवा अशें जे थोडे पेन्शनर आसात जे खऱ्यांनीच तांचे फायनान्शियल स्टेटस कमी आसा काय कितें. कारण आमचो जो कॅपिंग जातकच ताजे फुडें घेवपाक मेळना. आनीक जर ही स्कीम प्रिविलेज लोकांनी ऑक्युपाय करून दवरले जांकां ही स्किमीची गरज ना, जाचो चलो भायर आसा किंवा घरान भितर बरें आसा कोणी पेन्शनर घेता जाल्यार खऱ्यांनीच ते कोणाची तरी जागो आडोवन बसतात. म्हणून आमी हें केल्लें आसात बेगोबेग ते जे पयशे कोणाचे दिवपाचे उरले आसात ही सर्वे जावन इमिडिएटली तांकां हें करपाक जाय. ज्यो खऱ्यांनी स्किमी मुखार वचपाक शकनात त्यो स्किमी आमी डिलिंक करून परत ताच्या जाग्याचेर नवी इम्प्रुवमेंट करपाच्यो. जे ह्या भुमीचेर अत्याचार जाल्ले आसा, इन्क्विजिशन जाल्लें आसा आनी त्या वेळार बाटाबाटी जाली आनी आमचे देव देवता मंदिरां ही नश्ट जालीं, ती जर परत कोणी ती उजवाडाक हाडटा जर जाय आनी सरकाराचें हें बरें इंटेंशन, नोबडी शूड हॅव एनी डावट अबावट इट, अबावट द इंटेंशन ऑफ दॅट. कित्याक लागून जातली कॉम्युनल म्हणून थोडे लोक म्हणटा की कॉम्युनल म्हणून कित्याक लागून कॉम्युनल म्हणटले आमी. इट इज नॉट ओन्ली द हिंदू टेम्पल्स वी आर टॉकिंग अबावट. इफ देर इज एनी कितेंय जालें जर जाय दुसऱ्या धर्माचे पसून खंय जर मोडतोड त्या काळान भितर जालें जर जाय डेफिनेटली दॅट वील कम अंडर दीस. सो वी लूक फॉरवर्ड टू एस्टॅब्लीश अँड टू आमचे दुसऱ्या पिळगे कडेन आमचो जो इतिहास आसा तो ट्रान्सफर जावपाक जाय की आमची परंपरा कितें आशिल्ली, आमचें ट्रेडिशन कितें आसलें, आमची एन्शंट हिस्ट्री कशी आशिल्ली, हाव वी हॅव गॉट इवॉल्व टू दीस, म्हणजे हें कशें जालें हें सगळें आमकां करपाक जाय.
गोंयांत धर्मांतर जावंक दिवचो ना म्हणटा तो मुख्यमंत्र्याच्या वक्तव्याचो काँग्रेसीन इश्यू केला. मुख्यमंत्र्यान खंय ताची दुसरी इनिंग नेगेटिव्ह सुरू केल्या. गोंयांत धर्मांतर खंय जाता ती दाखोवची म्हणून काँग्रेसीचो विधिमंडळ फुडारी मायकलाची चॅलेंज. वीरेंद्र शिरोडकाराक काँग्रेसीचो उत्तर गोंयचो जिल्लो अध्यक्ष म्हणून चार्ज दितना मायकल उलयलो. हें तरी चुकीची गजाल आहा. जेन्ना हांव ताका मेवतलो ताका हांव हें डिस्कसूय करतलो. आय वील डिस्कस वीथ हिम. बट इफ आय मीट हिम फॉर एनी फंक्शन आय वील डिस्कस. दिस इज नॉट the right thing what he has done. There is no conversion happening in Goa. First of all, I want to tell him this. तेणे दाखोवचें म्हाका की कन्वर्जन उमके चर्चीन जाता म्हणून. आय वील कम विथ हिम. उमके स्वतेर कन्वर्जन चालू आहा दाखोवनी तेणे असो वाऱ्यार फार मारला मे बी टू प्लीज हीज बॉसीज और समबडी लायक दॅट, विच इज रॉंग. ही हॅज डिस्टर्ब्ड द पीपल ऑफ गोवा बाय गिविंग सच अ wrong statement. It is very, it is gone in a very, very negative way. सारखे पॉझिटिव्ह वेयान वचोंक ना. मनोहर पर्रीकरान सांगलेलें तेका आनी आमकां सगळ्यांक गोंयकारांक बी पॉझिटिव्ह म्हणून. सो ही स्टार्टेड हीज इनिंग्स विथ अ नेगेटिव्ह वे. सो आतां जे हे सेकंड इनिंग चालू केला ताणें फर्स्ट हाफ आनी हे सेकंड नेगेटिव्ह वे. दिस इज सेंडिंग अ रॉंग सिग्नल टू ऑल द पीपल. उत्तर गोंयच्या जिल्लो अध्यक्षाची सुत्रां विजय भिकेच्या हातांतल्यान वीरेंद्र शिरोडकाराक मेळ्ळी. सुवाळ्याक प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार आनी हेर काँग्रेसवाले आशिल्ले. प्रुडंटा खातीर नवसोळ साळगांवकर. गोंयांत धर्मांतरां चड जायनात. धर्मांतरा आड खर भुमिका घेतलो म्हूण मुख्यमंत्री उलयता तें सारकें न्ही म्हूण PFI वाले उलयतात. मुख्यमंत्र्याचें वक्तव्य खंय विचित्र. वास्को रामनमीचे मिरवणुकीक फातरावपाची गजाल आनी तणावा विशीं हुस्को उक्तावन कलेक्टराक फिर्याद. PFIचेर बंदी विशीं विचारल्यार संघटना खंय कायद्यान चलता आनी चलतली. CMान स्टेटमेंट काडला की कन्वर्शनां आमी खूब सख्त करतले म्हणून. हें स्टेटमेंट एक CM काडटा म्हणल्यार आमकां बी खूब वायट दिसलें. आनी कलेक्टर मेळपा आयिल्ले पण कलेक्टर सर ना म्हणून एडिशनल कलेक्टराक आमी भेट दिली आनी आयज आमी मेमोरंडम दिवपाक आयले. आमचो कन्सर्न येता आशिल्लो की फाटल्या दिसांनी जे रामनवमी जी फेस्टिवल जालो आमगेल्या गोंयांत आनी ते दिसा जे वास्को इन्सिडेंट जाले ताजी बद्दल एक आमी चिंता घेवन आयज एडिशनल कलेक्टर मेळपा आयले. ताणें मेन्शन केलां की हे जे फेस्टिवल जे आसा ते फेस्टिवल बरे भशेन जावपाक जाय. देशभरात धार्मिक कट्टरवादी समाजविरोधी आणि सामाजिक असंतोष पातळावपी कारवायो करतात म्हण केंद्र सरकार PFIचेर बंदी घालपाचो विचार करता म्हण खबरो येतात. PFI वाले म्हणटात ताचो वावर खंय कायद्यान चल्ला आनी फुडेंय चलतलो. सेंट्रल गव्हर्नमेंट कितें करता PFI बॅन करूंक शकता अशें दिसता हे करून. 2017च्यान आमी आयकत आयिल्ले आसा. 5 वर्सां जाली आयज 2022 जाल्ली आसा. बाय द ग्रेस ऑफ ऑलमायटी आमी एक्टिवली काम करीत आयिल्ले आसा आनी आमी फुडें सुद्दां काम करतले. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर, ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.